नमस्कार. आम्ही कुडचड मतदारसंघ आसा आणि कुडचड मतदारसंघात वारंवार जर रस्त्याच्या संदर्भात जर न्यूज करीत किंवा जर सिवरेजीचे बांदकाम जे आसा किंवा सिवरेजीचे काम चलता ते कशा पद्दतीन चलता हे जर लोकांक दाखयलें जाल्यार ते इन गोवान लोकां मुखार हाडलेलें आसा. आनीक तेजे नंतर इन गोवाची दखल घेवन काल आमी पळयतात जे एमडी जे आसा खन्ना हे मुद्दम कुडचड मतदारसंघाक येयल्ले सिवरेजीचे एमडी आनी तेणी तात्काळ हांगा ऑर्डर दिल्ले आसा. आमी खामामोळ पळयतात तांकां तात्काळ ऑर्डर दिल्या जे खड्डे आसा ते पुरोवपाचे आनी दुसरे दिसाच्यान हे खड्डे पुरोवपाक काम सुरू जाल्लें आसा. अनेक लोकांनी म्हणलें आसा की इन गोवान दाखयले नंतर हे काम जाता म्हण. बाकीचे वाठार जे आसा बाकीच्या मतदारसंघा भितर जे इंटरनल रोड आसा तेंची दुर्दशा जाल्ली आसा आनी ती बेगीन करची अशी लोकांची मागणी आसा. आनीक आमी पळयता जो विश्वेश देसाय जो आसा जो कॉन्ट्रॅक्टर काम पळयता तेणी सुद्दां हांगा बरी इनिशिएटीव घेतली आसा आनी जर ते कोणी सांगत जाल्यार तो फास्टली एक्शन घेता आनी हे जे खड्डे आसा ते पुरोवपाचें काम करता. आतां आमी पळयलें जाल्यार विश्वेशान आयज सुद्दां प्रत्यक्षाक वचून पाहणी केल्या जे जे खड्डे आसा जे डेंजर पोजिशनां आसा अशा खड्ड्याक हे कवर घालप हे तेणी आतां हाती घेता हेंवूय सांगलें आसा इन गोवा कडेन उलयता आसतना. तशेंच ह्या मतदारसंघाक भितर जे रस्ते खराब जाल्ले आसा आतां तरी जामोर पडपाना पूण निदान हेजे कवर जावपाक जाय अशी लोकांची मागणी आसा. त्या संदर्भात इन गोवान न्यूज केल्लो की पावसा जेन्ना दामोरीकरण जाना किंवा जेट पॅचर हाडून जर पॅचिंग जायना जाल्यार एक कवर तरी घालून लोकांक सुस्कारा दिवचो हेजे खातीर इन गोवाची दखल घेवन खुद म्हणटा तसो जो सिवरेजीचो एमडी जो आसा खन्ना हेणी पाहणी केल्ली आसा. तेच पद्दतीन विश्वेश देसाय आसा हेणी सुद्दां हांगा मुद्दम रस्त्यार देंवन जे खड्ड्याची नोंदणी केल्ली आसा आनी ते खड्डे बुजोवपाचें काम हाती घेतलें आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.